बोडेल घेतलं. हांव कैलाश गांवकर, प्रेसिडेंट ऑफ कामुलीम कोमनिदाद बार्देश गोवा. आज नमस्कार करता तुमकां सगळ्यांक पयलीं. आयज आमी हांगा जमला इतलेंच कारण की आयज गोंयभर खबर आहा जेन्ना हायकोर्टाची ऑर्डर येयली की अख्ख्या गोंया भितर इलिगल जी बांदकामां आसा तेंचेर एक्शन घेवंक जाय म्हणून. ताका लागून आमी बी ताका अपवाद ना. आमच्या गांवांत तशी कामुली कोमनिदादीन आमची घरां थोडी आसा, पण ती फक्त आमची गांवकारांची आहा. आमचे गांवकारां भायर अशें ना. नॉन गांवकार म्हणजे गांवांतले थोडे आहा, पण गांवकारांची चडशी 20-25 आमच्या गांवकारांची आसा. दुसरी काही 20-25 वर्सां पयलीं गोवा सरकारान 20 कलमां खातीर 20 कलमी कार्यक्रमाचेर थोडी घरां दिल्ली. ती सुद्दां तेचेर दिल्ली 10-15, पण तेचेर आनीक 10-15 वाडले. पण ती आमी खबर आहा ताका कागदपत्रां तशी कांय ना. आमचे गांवांतले गांवकार आहा पळय ते आतां कितें जालें संभ्रमीत मातशें आसा की सगळ्यांक भंय एक पडला. पूण ताका लागून आमी कितें केलें, एडमिनिस्ट्रेटरान आमचे कडेन रिपोर्ट मागलो की कितली बाबा घरां तुमची आहा, कोणाची पेपर आसा काय ना. पण आमी इन्फॉर्मेशन कलेक्ट केलें. आमी तशें 100% आमचे कडेन कोणा कडेन कागदपत्रां ना. म्हणून आमचे स्थानीक आमदार, गोंयचो मंत्री भाई निळकंठ हळर्णकर हांचे कडेन आमी सगळी कमिटी आमचे गांवकार घेवन आमी गेले. आमची ताका सगळी वेवस्थीत आमी तेंचे कडेन विशय मांडलो. त्यांनी तेन्ना सांगलें की आपूण हो विशय आहा तो आमच्या CMA पर्यंत पावयता आनी ताका सगळ्यांक कितें सॉल्युशन आहा तें काडटा म्हणून सांगलें. तशेंच कितें जालें, आमच्या भाईन CMA पर्यंत पावयलं, सगळ्या गोंयाभर तें जालें. बट CMAन सुद्दां कितें केलें, कालच्या पावसाळी अधिवेशनाक हो विशय मांडून एक बील अमेंड केलें आनी तें पास केलें की जितली इरेग्युलर घरां आसा, जावं आपल्या जमनीन आसा, कोमनिदाद जमनीन आसा, सरकारी जमनीन आसा, हो विशय गंभीर आहा म्हणून तेंच्यांनी हाताळून हातीन घेवन एक बील पास केलें की अशी घरां ती आमी रेग्युलरायज करची, जी ताका रुल्स घालपाचे, कंडिशनां घालपाची. आनी रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाक कितें गव्हर्मेंटाक पयसो मेळपाचो तोय मेळो न्ही, आमच्या कोमनिदादीक कितें जे आमचे फंड एज पर द रेट आमकांय पयशे मेळो न्ही. हे आमचे हांव इतल्याक आमी सांगूंक सोदता की हे बरो निर्णय, धाडसी निर्णय घेतला आनी सगळ्यांच्या हिताचो निर्णय मुख्यमंत्र्यान घेतला आनी तेंच्या बरोबरच्या साथीदारांनी घेतला. विलास प्रभू एटर्नी, कोमनिदाद कामुली. हांव सगळ्या पयलीं थँक्स म्हणटा प्रमोद सावंत आनी आमचे मिनिस्टर्स आनी ऑल MLA त्यांच्या सपोर्टान आज हो येदो व्हडलो निर्णय जालो. आनी त्यांच्या ह्या निर्णयान आमच्या गांवांतलीं घरां म्हणजे जी गांवकारांनी बांदल्यात ती घरां इलिगलाची लिगल जातली. त्या बद्दल हांव तेंचे सगळ्यांचे मनपूर्वक आभार मानता. तशेंच आमचो MLA, हांगासरलो लोकल MLA आनी आतांचो मिनिस्टर हो निळकंठ बाब हळर्णकर, त्यांचो आमकां खूब सपोर्ट आसा आनी तेंच्या सपोर्टान आमची कामां कसलीय जाता. तेन्ना हांव तेंचे पण ह्या कोमनिदादच्या वतीन आभार मानता. थँक्यू. हांव सौरभ गांवकर, हांव कामुल्ले कोमनिदादीचो ट्रेजरर. आज आमी हांगा जमलेले आहा इतलेंच सांगपाक की जो निर्णय घेतलेलो आहा, नवीन बील पास केलेलें आहा आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन, ते आमचे हांगासरले ज्या कामुल्ले गांवांत कितलीशींच घरां आहात गांवकारांची, नॉन गांवकारांची, जे कितलीशींच वर्सां जालीं विदावट रेग्युलरायजेशन रावतात थंयसर, तांकां आदार मेळटलो, जांकां एक भंय पडलेलो आमच्या हायकोर्टाच्या एका निर्णया खातीर, तो मातसो दूर जालो की बाबा आतां तेंची घरां खंय तरी रेग्युलरायज जातली. आनी ह्या सगळ्या कार्या खातीर आमचो हॉनरेबल CM, हॉनरेबल MLA आनी बाकीचे मिनिस्टर्स जेंच्यांनी एकमेव येवन जे बील पास केला तेंच्या खातीर आमी ताका धन्यवाद करता. डॉक्टर प्रमोद सावंताक मनापासून धन्यवाद म्हणटा, थँक्यू म्हणटा. आनी त्यांच्या सहकार्यांक सुद्दां आमी खरीच अशी हो निर्णय घेतल्या बद्दल आमी स्वता सगळे गांवकार ते मनापासून तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी अशेंच तांकां हांव देवा कडेन मागता की तेंचे बरें आरोग्य आयुश्यान तांकां मेळचें, गोंयच्या जनतेचे अशेंच बरे गोश्टी करपाक.